नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. स्वतंत्र आनी सुरक्षीत दर्यादेग नॅटवर्का खातीर भारताच्या दृश्टिकोनाची संवसारभरात तोखणाय जाता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. ब्राझीलांतल्या रियो दी जानेरियो शारांत जाल्ल्या G20 शिखर परिशदेंत उलोवप करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ग्लोबल सावथाच्या दुर्दशेचेर भर दिलो. संवसारीक संघर्शांचो अन्न, इंधन आनी सारे पुरवठ्याचेर जावपी प्रतिकूल परिणाम तांणी अधोरेखीत केलो आनी G20 कडेन ह्या राष्ट्रांच्या आव्हानांक प्राधान्य दिवचें अशें आवाहन केलें. सामाजीक समावेशन आनी भूक आनी गरिबी विरुद्ध लढो ह्या सत्रांत उलोवप करतना मोदी हांणी जागतीक संघर्शाचो ग्लोबल सावथाचेर जावपी विपरीत परिणामाचेर भर दिलो. भारताच्या G20 अध्यक्षपदाच्या काळांत घेतिल्ले लोककेंद्रीत निर्णय मुखार व्हरपा खातीर ब्राझीलाची तोखणाय प्रधानमंत्री मोदी हांणी केली. एक धर्तरी, एक कुटुंब, एक फुडार ह्या भारताच्या G20 विशयाची तांणी चिरस्थायी प्रासंगीकतायेची पुष्टी केली आनी सर्वसमावेशक जागतीक प्रशासन सुदारणांचें आवाहन केलें. ह्या शिखर सभेंत 80 राष्ट्रांच्या आदारान गरिबी आनी उपासमारी आड झुजपा खातीर जागतीक युतीची सुरवात जाली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी ह्या उपक्रमाचें वर्णन प्रशंसनीय अशें केलां आनी अन्न सुरक्षा आनी समाजीक उदरगतीच्या यत्नांक भारताच्या पुराय समर्थनाची पुष्टी केल्या. भारताच्या देशा अंतर्गत कामगिरीचेर भर दितना मोदी हांणी सांगलें, फाटल्या दसकांत 25 कोटी वयर लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडल्यात. हो देश 80 कोटी नागरिकांक फुकट अन्न धान्य दिता आनी संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली भलायकी विमो येवजण 55 कोटी लोकांक लागू केल्या. ब्राझीलांतल्या रियो दी जानेरियो शारांत सुरू आशिल्ल्या G20 शिखर परिशदे मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक फुडाऱ्यां वांगडा द्विपक्षीय बसका घेतल्यो. युरोपियन युनियनाच्या अध्यक्षा वांगडच्या बसकेंत प्रधानमंत्र्यांनी भारत सदांच संवसारांत सगळ्यांच्या बऱ्या खातीर काम करता हाचेर भर दिलो. शाश्वत शेती, सेंद्रीय शेती, कडधान्य आनी हवामानाक फावो तशी शेती हें भारताचें उद्दिश्ट आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. भारत आनी इंडोनेशिया मदीं फाटलीं 75 वर्सां सावन वाणिज्य, भलायकी, संरक्षण ह्या मळांचेर आशिल्ले संबंद अदीक घटमूट करपा खातीर तांणी इंडोनेशियाचे अध्यक्ष प्रबाओ सुबियांतो हांचे कडेन चर्चा केली. पोर्तुगालाचे प्रधानमंत्री लुईस मॉन्टेनेग्रो हांचे वांगडा जाल्ले चर्चेत नवीकरणीय उर्जा, हरीत हायड्रोजन आनी संरक्षण सहयोगाचेर भर दिलो. जाल्यार नॉर्वेजियन प्रधानमंत्र्या वांगडा जाल्ले चर्चेंत वेपार, अर्थीक सहकार्य आनी नवीकरणीय उर्जा तशेंच ब्लू इकॉनॉमीचेर प्रधानमंत्री मोदी हांणी भर दिलो. महाराष्ट्र आनी झारखंड विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर सगळी तयारी पुराय जाल्या. तशेंच संसदेच्या सुवातीं खातीरूय फाल्यां पोटवेंचणूक जातली. हातूंत महाराष्ट्रांतल्या नांदेड धरून 15 सुवातींचो आस्पाव आसा. पंजाब, उत्तर प्रदेश, केरळ आनी उत्तराखंड ह्या 4 राज्यांतल्या संसदीय सुवातीं खातीर ही पोटवेंचणूक जातली. झारखंडांत 2 पांवड्यावेल्या विधानसभा वेंचणुके खातीरच्या ह्या दुसऱ्या पांवड्यार 38 सुवातीं खातीर 12 जिल्ल्यांनी मतदान जातलें. हें मतदान सकाळीं 7 वरांचेर सुरू जावन सांजे 5 वरां मेरेन चलतलें. कांय संवेदनशील मतदान केंद्रांचेर 4 वरांचेर मतदान सोंपतलें. महाराष्ट्रांत 288 सुवातीं खातीर एकाच पांवड्यार मतदान जातलें. सकाळीं 7 ते सांजेच्या 6 वरां मेरेन हें मतदान चलतलें. हे वेंचणुकेंत 4136 उमेदवार रिंगणांत आसात. हातूंत 2086 स्वतंत्र उमेदवारांचो आस्पाव आसा. सगळ्या राज्यांतल्या वेंचणुकांची मतमेजणी 23 नोव्हेंबराक जातली. संसदेच्या शिंयाळ्या अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर सरकारान ह्या म्हयन्याचे 24 तारखेक सर्वपक्षीय बसका आपयल्या. अधिवेशनांत लोकसभा आनी राज्यसभा सुरळीतपणान चलपा खातीर सरकार सगळ्या राजकीय पक्षां कडेन तेंको मागतलो. ह्या म्हयन्याच्या 25 ते 20 डिसेंबर मेरेन शिंयाळें अधिवेशन जातलें. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.
है जरूर